भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज परत आयतार आमी ह्या वेळार जमल्या ऑनलायनीर आसाव आनी मागणें करूंक आमी तयार आसा. आयच्या दिसा सर्वेस्पोर देव तुमचेर दाराळ आशिर्वादां घालूनी बेसांवांनी बरोवनी तुमच्या घरांत सदांच शांती समाधान आसूं दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा. आमी समेस्तां तुमच्या खातीर सदांच मागता. मोगाचें न्हू, आयची वाचपा आमकां मागणें कशें करी जाय म्हणून कळीत करतात. आमी पोरन्या तेस्तामेंताचें पयलें वाचन जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथाचें तें 18व्या अध्यायांत अब्रामान कशें सोदोम आनी गोमोरा ह्या दोनी गांवांचेर येवचें देसवाट उरोवच्याक ना जावच्याक ताणें देवा कडेन कशें मागलें. विनवणेचें मागणें आमच्या जिवनांत वर्तें जावन आसा. मोगाचें न्हू, विनवणेचें मागणें म्हळ्यार आमी दुसऱ्यां खातीर, दुसऱ्यांच्या भलायके खातीर, दुसऱ्यांच्या उन्नती खातीर आमी मागचें जावन आसा. वय अब्रामान सोदोम आनी गोमोरा ह्या दोनी त्या गांवांक उरय जाय, तांच्या लोकांनी वांसा जाय म्हणून जेजू कडेन ह्या देवा कडेन परतून तांणी मागलें. पयले पडी तो मागता, जर सोम्या थंयसर 50 म्हणी भगवंत आसते जाल्यार, बरे मनीस आसते जाल्यार तूं ते नाश करताय गे ना म्हणूं लागलो देव. तशेंच अब्राम 40 आनी 5, ताचे उपरांत 40, ताचे उपरांत 30, ताचे उपरांत 20, ताचे उपरांत 10 म्हणसर तो देवूनच येता. जाल्यार देव ताचें उदारपण, ताची काकुळट मनशाक सदांच दिवन आसा. त्या देखून मोगाचें न्हू, देव म्हणटा 10 जाणी थंयसर बरे मनीस आसूं जाल्यार हांव तें देसवाट करचो ना.
वय मोगाचे न्हू देव काकुळदार बाप जावन आसा बऱ्यांक तो सदांच सांबाळटा आनी आमी मागचे मागणे तो सदांच आयकता आमी मागचे आमी रडचे आमी विळाप करतें कितें आमी ताचे कडेन सांगता तें तो जाणा ताच्या भुरग्यांक तो वळखता मोगाचे न्हू त्या देखून आमी कश्टांत आसल्या वेळार दुखांत आसल्या वेळार पिडेंत आनी आसल्या वेळार अडचणेंत आमी आसल्या वेळार त्याच देवाक आमी उलो मारी जाय तो आमच्या सांगात आसा म्हूण फात्ये जाय आनी कशें आब्रामान मागलें तशेंच आमी दुसऱ्या खातीर आपणा खातीर मागा जाय मोगाचे न्हू आयच्या तिसऱ्या वाचपांत मस्तू संगती आमकां मागण्या विशयंत आयकूंक मेळ्ळ्यात पयलें जेजूचे सीस येवन जेजू कडेन विचारतात आमकां मागोंक शिकय आमी कशें मागा जाय म्हूण तूं शिकय आनी जेजून दिल्लें तें व्हडलें मागणें जावन आसा वर्तें मागणें जावन आसा आनी परफेक्ट मागणें जावन आसा तें आमच्या बापा सर्गीच्या आमी तें सदांच मागणें करता मोगाचे न्हू आमच्या बापा म्हणून आमी सर्वेस्पर देवाक उलो मारता तो आमचो बाप जावन आसा आमचो मोग करता आमकां सांबाळटा तो सदांच आमकां बरें मागता म्हणलें आमी जाणाव त्या देखून ताची खुशी सरकार कशी जाता तशी ह्या संवसारांत ती जावं दी म्हणून जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांत आमी मागणें करता मोगाचे न्हू पयले 3 फावटी देवाचें नांव देव आनी ताणें आमचे खातीर कितें केलां चक्कड आमी उडासा काडटा ताचे उपरांत 3 आमची इंटेन्शनां आसात आमची मागणी आसात पयले आमी म्हणटा आयच्या दिसाचो उडो आज म्हाका दी आयच्या दिसाची गरज आतां म्हाका कितें गरज आसा तें म्हाका दी तें बरें येयलां प्रेझेंट टेन्स म्हळ्यार आतां म्हाका कितें गरज आसा तें म्हाका दी म्हणून ताचे उपरांत आमी विचारता म्हजी पातकां तूं बक्षी वय मोगाचे न्हू पातकां ह्या वेळार न्हय पास्ट टेन्सान जाल्लें म्हज्या जिणयेंत हांव जियेतना जाल्लें उणेपणा वरवीं हांवें केल्लीं तीं पातकां त्या सर्वेस्परांत मुखार दवरून हांव माफी मागतां तशें म्हजें पास्ट त्या देवा मुखार हांव दवरतां म्हजें फ्युचरा खातीर हांव मागतां सोम्या म्हाका पातकान पडोवंक दिनाका वय आनी मुखार म्हाका पातकान पडोवंक नाका सोम्या हांव त्या पातकांत रावंक आशेना त्या देखून म्हाका म्हजें मुखलें फ्युचर तूं सांबाळ पळया मोगाचें न्हू त्या देखून हांवें म्हळें आमच्या बापा एक परफेक्ट मागणें जावन आसा म्हजें पास्ट हांवें केल्लें उणेंपण हांव देवा मुखार दवरतां म्हाका आतां कितें गरज आसा तें प्रेझेंटांत तें हांव आतां देवा मुखार दवरतां आनी मुखार फ्युचरान म्हाका कितें जावचें आसा त्या आदावन वायट आदावन बचाव जावचे खातीर हांव मागतां त्या देखून मोगाचें न्हू संपूर्ण त्या मागण्यांत देवाक आनी म्हाका कितें गरज आसा म्हजें संपूर्ण जीवन त्या सर्वेस्परा देवा मुखार आमी दवरता मुखार जेजू म्हणटा मागणें कशें करी जाय मागणें करतना तुवें लजेवन वचो तुवें दीस या रात म्हणून चिंतूंक नजो मागणें करतना तूं सदांच तयार राव तुज्या गरजांक तूं देवा सरशी केदाळय वच म्हणून ती शिकोवण आमकां दिता एकल्याच्या घरा सैरे येतात राती आनी ताचे कडेन उंडो ना दिवंक तो राती ताच्या एका इश्टा कडेन वेता आनी थंयसर तो उंडो मागता खंडीत जावन तो इश्ट ताका राती उठोवन दिवंक आशेना जाल्यार ताच्या वत्तायेक लागून तो खंडीत दितलो म्हणून जेजू सांगता वय मोगाचें न्हू आमी थंयसर पातयेस सोम्या जेजूक कितेंच असाध्य म्हणलें ना ताचे कडेन सक्कड आसा
आमी कितें मागता ते सकड ताचे कडेन आसा. त्या देखून तो ताचे कडेन मागतल्यांक तो सदांच दिता. ती पातयेणी म्हजे थंय आसा जय. कशें त्या इश्टान आनेकल्या इश्टा कडेन उंडो आसा म्हणून तो जाणा आसलो. त्या देखून तो राताराती थंय वेता. वय मोगाच्या न्हू, देवा सरशी आमी येत आसतना ती खरी पातयेणी आमच्या जिवनांत आसा जय. मागच्यांनी पयलें तुवें चिंतीत जय. जेजू म्हणटा तुका ऑलरेडी मेळ्ळा म्हणून तुवें चिंतीत जय. तुज्या हातान तें दिलां म्हणून तुवें चिंतीत जय. तुवें मागच्या पयलेंच देव सकट जाणा. खंडीत तो सर्वेस्पर देव तुका दितलो. त्या पातयेणेन, त्या बरवश्यान, लज नासतना, दीस रात म्हणून लेखी नासतना आमी मागा जय म्हणून जेजू आमकां शिकयता. मागीर मुंदर सोनू जेजू म्हणटा मागा तुमकां मेळटलें, सोदा तुमकां मेळटलें आनी बोडया तुमकां उक्तें जातलें. मागा तुमकां दितलें, सोदा तुमकां मेळटलें आनी बोडया तुमकां उक्तें जातलें म्हणून समी सांगता. खंडीत मोगाच्या न्हू, आमी मागा जय, आमी बोडय जय, आमी सोदी जय. सोदी जय तें देवाचें राज, ताची खुशी म्हज्या जिवनांत कशें जाय जय म्हणून हांवें तें सोदी जय. मागा जय देवाचें राज ह्या संवसारांत येवं दी म्हणून हांवें मागा जय. कित्याक केदाळा देव म्हजे संगाता आनी तुजे संगाता आसा तवळ हो संवसारच सर्ग जाता मोगाच्यान. त्या देखून हांवें तशें मागा जय म्हणून जेजू म्हाका सांगता. जेजू सांगता जर तुमी खोटे जावन आसले, आपणाच्या भुरग्यांक सदांच बरें दितात, तांकां बरें दिवच्यान फाटीं करनात, तर सर्गेचो बाप तुमकां पवित्र आत्मो कित्याक दिना. मोगाच्या न्हू, सडाव जावन आमी मागचे ल्हान वस्तू खातीर न्ही गे. आमी मागचे आमचें आंग इल्लें दूख आसा, आमची इल्लीशी पिडा आसा, शेळ जाल्या, असले ल्हान वस्तू आमी मागता वयमो. पूण जेजू सांगता पवित्र आत्म्याक माग. कित्याक पवित्र आत्मो तुज्यो सर्व गरजो जाणा. पवित्र आत्म्या थंय आसा ती सकत. पवित्र आत्मो तुका बळवंत करता, तुका साक्रामेंता मारिफात तुका तो बक्षिता. आनी पवित्र आत्मो आमचो सहायक जावन आसा, एडवोकेट जावन आसा, मदतगार जावन आसा आनी आमकां हर एका बंद पसतावन तो सोडयता. त्या देखून मागा तुमी पवित्र आत्म्याच्या सक्ते खातीर. केदाळा तुमी पवित्र आत्म्याक मागतात, पवित्र आत्मो देवून तुमचेर येता. सर तुमची कामां बरी जातली, तो तुमकां वाट दाखयतलो आनी ससनाच्या जिविताक वचोंक तुमकां सलिसायेन पावयतलो. तर मोगाच्या न्हू, आमी कशें मागा जय? आब्रामा परी मागा जय. कोणा खातीर मागा जय? आपणा खातीर आनी समेस्ता खातीर आमी मागा जय. त्या देखून तिमोथीक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 2 वाक्य 1 जावन 2 म्हणसर अशें सांगलां. तर पयल्या सुवातेर समेस्त मनशां खातीर, रायां खातीर, अधिकाराच्या हुद्द्यार आसल्या खातीर, पिडेस्तां खातीर, गरजेवंतां खातीर, विधवीं खातीर, अनाथा खातीर आनी समेस्त गरजेवंतां खातीर आमी मागास. आमच्या मागण्यांत केदाळाय उणेंपण आसचें नाका. आमी मागतना संपूर्ण आपणाक त्या देवाच्या हातान सोडया आनी तो देव आमकां कितें सदांच सांबाळटलो आनी आमकां वाट दाखयतलो म्हणलो बरोबरसो आमचे थंय आसूं दी. तर मोगाचें न्हू, आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Jésus tu mozo rai, Jésus tu magazai, Urnu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavoi. Jésus tu mozo rai, Jésus tu magazai, Urnu kashi tuji sobai, Papa
जशी म्हाका पावय पिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे जाताय खाण सर्गीचे पिवण कृपे जरीचे पिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे जाताय खाण सर्गीचे पिवण कृपे जरीचे जिसू तू मोजो राय जिसू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वी हांव निराधार सोम्या लावया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वी हांव निराधार सोम्या लावया दार जेजू तू मोजो राय जेजू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तू मोजो राय जेजू तू म्हाका जाय वर्णून कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. केरळांतून एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव CPC एग्जाम प्रिपेर करन आसली आनी त्या एग्जामांत बऱ्या रितीन पास जावचे खातीर आनी म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसारनासली. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आसली. हांव त्या एग्जामांत पास जातांगी ना म्हणलें टेन्शन म्हाका आसलें तरी पूण हांवें म्हज्या देवाचेर आशिल्लो भरवसो सांडूना. हांव सदांच देवाच्या उतरांत बळवंत जाली. तशेंच सदांच सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्ली. प्रत्येक रितीन हांव एग्जामांत बऱ्या मार्क्सांनी पास जावन म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत आतां काम फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांच खाल व्यर्थ जावचो ना. प्रेज द लॉर्ड. दुबयतावन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाचे किडनीचे अल्ट्रासावंड रिपोर्ट काडूंक आसलो आनी तो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली आनी देवाचे दयेन तसो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष 2 दीस जावन म्हाका म्हज्या चेस्टा लागीं थोडे प्रॉब्लेम्स आसले आनी त्या वेळार हांव सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं 3:15 ते 4 वरां पर्यंत म्हाका गूण कर देवा म्हणून देवाक उलो मारून हांव मागोन आशिल्ली. आजा पितरान म्हणल्यार बरी जेजून म्हाका आपूण गूण केलां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत तशेंच म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 77. तुजी दया मुजेर येवं आनी हांव वाचतलो कित्याक तुजें धर्मशास्त्र म्हाका संतोष दिता. आतां आमी कीर्तन 18 वोळ 1 तावन 6 म्हणसर उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 18, 1-6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप,
म्हजे खोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें खडप, हांव ताका शरणां येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज, सर्वेस्पराक स्तुती फावो. ताका हांव उलो मारता आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतान सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत रावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, फाटल्या 19 वर्सांतावन हांव म्हजें घर म्हज्या नांवार ट्रान्सफर जावंक राखून आशिल्ली आनी तें ट्रान्सफर जावचे खातीर एकच मेजर पेपर उरल्लें आनी ताचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आयझाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3, Psalm chapter 86 verse 11, Psalm chapter 91 verse 14, Psalm chapter 94 verse 14. हांव सदांच कडन आसतना वडा भावार्थान उसार नासली, तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार वडा भावार्थान हांव मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन म्हजें तें पेपर वर्क बऱ्या रितीन जावन आतां म्हजें घर म्हज्या नांवार जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 86 verse 11. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. प्रेज द लॉर्ड. कोडी आयतावन एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत परगांवांत गेल्लो आनी थंयसर गेल्ल्या उपरांत ताका एक काम फावो जावन येतलें. ताणें कितलें कामाक ट्राय केल्यारय ताका काम मेळनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळन आसतना उसार नासली. हांव तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार हांव वडा भावार्थान सोम्या जेजूचेर बरवसो दवर मागोन आसली. तशेंच हांव देवाक उलो मारून देवा म्हज्या पुताक एक काम फावो कर देवा म्हणून देवाक उलो मारून हांव मागोन आसली. आनी आज्या पितरान म्हणल्या बरी भायल्या गांवाक वचून 5 म्हयन्या उपरांत म्हज्या पुताक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुतान ह्या संवसारी येवन आमी मागणें कशें करी जाय, मागण्यांत आमी कितलो बरवसो दवरी जाय, कितली पातयणी आमची आसा जाय म्हणलें आमकां शिकयला. मागण्या वेळार पवित्रत्वेची सकतच आमकां मागोवंक जेजून आमकां आपोवणें दिला. सोम्या देवा, आज आमी मागतां समेस्त म्हज्या भावा भयण्यां खातीर, पिडेस्तां खातीर, दुखेंत आसल्या खातीर, अडचणेंत सांपडलेल्या खातीर, फायनान्शियल प्रॉब्लेमांत आशिल्ल्या खातीर, विजा मेळनासतना काम मेळनासतना आशिल्ल्या म्हज्या समेस्त युवक युवती खातीर मागता. काजर असो बेस सोडच्या खातीर तयार आसच्या युवक युवती खातीर हांव मागता. काजर जावन भुरगीं नातल्यांक खातीर आमी मागता. सर्वेस्परा देवा, समेस्त इरादे आज आमी तुजे मुखार दवरता. संवसारांत तूं शांती हाड आनी आमकां समेस्तांक कितें कितें गरज आसा तें सक्कड दिवची. तुजी इच्छा जावं दी, तुजी खुशी जावं दी, हें आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन सगळ्या कुटुंबादारा खातीर आसतले. कळनासतना ह्या आराधनेंत आमी भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया.
तशेंच फाल्यांतावन एक नवी मांडवळ जावन आसा. फाल्यांच्या आराधनेन 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत संपूर्ण हफ्त्यान साम चॅप्टर 107 वर्स 20 कीर्तन 22 107 वळ 20 आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली. ह्या ओळीचेर आमी नियाळ करतले. हांव कळनासतना त्या सोम्या सांगता दिसान दीस ताची कृपा अनुभव करया आनी 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा मुजेन धूव बँगलोर तावन दुबय रेजेर येवच्या वेळार ताचे थोडे हेल्थ इश्यूज आसले. त्या वरवीं ताचे पयन बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच हांव सदांच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाच्या दयेन ताचे पयन बऱ्या रितीन जावन ते दुबय येवन पाटी गांवाक वचून पावलां. ताचे भलायकी बऱ्या रितीन आसली. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 8 तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांखाल. प्रेज द लॉर्ड. दुबय तावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें म्हज्या घोवाचे दोळ्याचें ऑपरेशन जाल्ल्या उपरांत इन्शुरन्स क्लेम करतना आमकां इन्शुरन्सांत इल्ले पयशे मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. आनी आमी सर्व कुटुंबदारां तांणी दिल्लें देवाचें उतार तेरसा वेळार व्हडा भावार्थान एकूटाम जावन उसार नासलीं. हांव आनी दनपाराच्या 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार आमी व्हडा भावार्थान मागोन आसली. हांव आनी देवाच्या दयेन आमी इन्शुरन्स क्लेम करून 50% पयशे आमकां मेळ्ळे. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 19 जेजू क्रिस्तांतय तुमकां आसले दाराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. प्रेज द लॉर्ड. दुबय तावन एकली बहीण आपल्या नेफ्यूची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो नेफ्यू एक रूम सोदून आसलो आनी ताच्या पसंदीचे एक रूम ताका फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच सर्व कुटुंबदारां सांगाता मेळोन 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आसली. हांव आनी देवाच्या दयेन आतां ताका ताच्या पसंदीचे एक रूम फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप ताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 91 वर्स 14 तो तुजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. प्रेज द लॉर्ड. निशल लुईस म्हणले बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव 2nd PUCन शिकोन आसली आनी म्हज्या शिकपा खातीर आनी हांवें म्हज्या एग्जामांत बऱ्या रितीन मार्क्स काणगोवचे खातीर तशेंच म्हज्या भलायके खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आज्या पितरान म्हणल्यार बरी म्हज्या बोर्ड एग्जामांत हांव बऱ्यांतल्या बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्वायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.